Hey guys, good morning. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे ना सगळी बरी? आम्ही आहे सगळी बरी. आणि याचं ह्या सकाळी पुढे आयस ब्लॉगिंग कॉमेंट्स केला आता कित्या बाबाक न्हू आयज 8:30 पावपा चिल्ड्रन्स डे. ऑल चिल्ड्रन्स आउट डे हॅप्पी चिल्ड्रन्स डे. हांव जाणा हो ब्लॉग लेट वयतलो पण चिल्ड्रन्स डे सेलिब्रेशन हा बाबा इस्कॉला ना सो तेका 8:30 पावपा जाय आसलो सो तेका पावपा येलो आनी क्लिपिंग कॉमेंट्स केलो म्हळ्यार कालच्या ब्लॉगाक एंडींग येयला आयज सकाळी फुडें उठून आनी आतां तें सगळें रेडी करून दवरलां आनी आतां म्हाका भायर सरोंक जाय मातशें काम येयलें इमर्जन्सी सो थिंगा वयता पळोवया तें कशें जाता कितें तें अशें म्हणटाय न्हू कामां सोंपोना म्हागेली सो चोवया कशें कितें तें आनी आयचें रुटीन दाखयता तुमकां कशें कितें आयज आमी वयता हूं वयता कितें तें सगळें दाखयतलें आनी पॅकींग सगळें ऑलमोस्ट जालां आनी मागीर आनी कितें प्लॅन आसलेलो सो म्हाका दिसना गाडयेन जागा आसता म्हणून वयताय आमी थोडे दिसांक ह्या हातीची फिंगर फिंगराचेर कावंट जाता एक हातीचेर तितले डेजां वयता पण आमगे बॅग चोय जाल्यार दिसता म्हयन्या 2 म्हयन्या वयताय कशी म्हणून बॅग चोय जाता भुरगीं आसत जाल्यार तुमकां खबर आहा भुरग्यां लागून सगळें वयचें पडटा न्हू वयता हूं वयता गो मोटो मोटो टाटा अशें व्हर तेका तो मुतो जाला आसतलो मोच्या आतां हाडून दवरल्या सायडीन फॉर्मल बाबाक या मागे मामी गेले पिलार मिसा खूब दीस जाले पयलीं नॉयना वचपा आसलोली आमी मागीर हांव नको म्हाजे जिवा बरें ना कशें जाल्यार म्हाका कितें जावपा लागलें म्हण हांव वचोना आनी आयज बायन हांव वचोना नॉयनाक जाल्यार नॉयना पावतालें सारकें न्ही बाबा सुंटो आसलोलो 9:15 मिसा पावतालें 9:15 10:15 काबार जाता तें आनी मागीर सुशेगाद घरा येवन काम जातालें म्हागेलें बट हांव वचोना मिसा म्हाका आनी खंय वचोंक जाय न्हू तेका लागोन सो गेटींग रेडी आयज मामीचें आतां येयल्या आनी तेगे तें सगळें काम करता म्हणल्यार चिंतलोलें हांव बाबाक घेवन डायरेक्ट वयता म्हणून पूण जायना तशें करपाक कित्याक मामीगेर जावंक ना मामी च्या पितोली आतां येवन मिसाचें लेट जालें तें आनी पॅकींग बी उरलां तें पॅकींग बी उरलां सो तेका लागोन सो म्हाका बाबा हाडूं वयता तेणी चिल्ड्रन्स डे आसलो न्हू 12 o'clock म्हणल्यार तेणी यो म्हणून बस केल्या तेणी तांकां थिंगा व्हरपाक सो किस सांगो आसता येयले उपरांत सो ते घेवन येता पयलीं हिंगा आनी मागीर वयतली हिंगसून वयतो मागीर थिंगा मागीर ती पेर रोवपा जाय थिंगा तिचो एक जालो आहा कोमरी पेर सो वता रोयता थिंगा जालें जाल्यार म्हाज्या भुरग्याक केन्ना खावपा मेळटली जालें जाल्यार फ्युचरान सो ऑलरेडी पॅकींग करून जालें गाडयेन गायल्या पेपर एडिटींग बी कांय करूं ना थिंगा वचून टायम मेळ्ळ्यार घालतलो नाजाल्यार ब्रेक पडटो म्हाका ओके मागीर मेळटा वयता बाबा हाडपाक डॅडी आनी हांव वयता स्कुटरीन सो गायज आतां सगळी रूम ओपन केला सगळे काडला थंय आतां तेका चिल्ड्रन्स डे न्हू तें पेंटींग मेळलो सो ते घेवन येयलो तो हिंगा ते भायले बारा हाडलो न्हू तेका मागीर घरा आसून सो तो पेंटींग करता तेजे पयलीं मागीर सान मारता मोप मारता आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके आयज येता तुमकां आतां मेळटा सकाळीं सान मारता तेन्ना मेळलो न्हू तेजे उपरांत म्हाका टायम मेळ्ळो ना शूट करपा ना आयज एडीट करूंकूय टायम मेळ्ळो ना आयज ब्लॉगूय वचोंक ना आज जाली 9 सारकें बिजी जालें काम आसलोलें मातशें इम्पॉर्टंट काम आसलोली ती काम करून काडलें आयज आमी आनी आत्तां फ्री जालां आयज 9 जालें आनी आतां फ्री जालां हांव आनी आत्तां फ्री जालां आनी मागीर मेळटा तुमकां हाल्याच्या ब्लॉगान ओके